गीत घेऊया A24, पेज नंबर 12, A24. संकोष्टाने सोता तुका उसक्या कोंतेन सोता तुका कुशालपणान सोता तुका सगळे कडेन सोता तुका दिसा फांतोड उदेताना काळजांतले हे उद्गार सोदता आयच्या दिसाक जेसोर बुजो तुका दोनया तें भेटयता संकोश्टांनी सोदता तुका उसक्या कोंतेन सोदता तुका कुशालपणान सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. हे मिसान देवाक कारगां दिता मेलांता फेर्नांडीस आनी जोशुआ फेर्नांडीस. तेच बरोबर आमी मागता रेमेडियोस डिकॉस्टा, पिedad विन्सेंट फेर्नांडीस, रोजारियो हेलेना फुर्ताडो, पॅट्रिक सावी कार्वालो आनी एस्ट्रेलिना आल्कोहास तांच्या आत्म्या पासत देवान तांकां सुर्गेचें रायज फावो करूं. आनी आमी ह्या पिसाच्या बलिदानान देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उडास करून बापा लागीं आमकां बक्षोणें मागुया. हांव पातकी सोर पुदिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायती कां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासून घेवन सुद्दां साकवार मरेक सगल्या दिवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हणून प्रार्थून मागता. आनी सोर पुदिदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. सोर पुदवेदार देवा आमच्या कणवाळ्या बापा, आमचे विली सगळीं विघ्नां पयस कोर. अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडखळ नासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. बागिवोन जुआवाचे दुसरे चिटी वेले वाचप. बापान आमकां जोशी आज्ञा केल्या तोशी स्वता पोरमोणे तुजी भुरगीं चलतात म्हूण पळोवन म्हाका खूब आनंद भोगता. बाय, हांव तुका आतां बरयतां जाल्यार नवी आज्ञा दिवंक न्हय. बोगोर ओरोंबाक आमकां दिल्ली तीच आज्ञा आनी हें मागणें करता एकामेकाचो मोग करुया. मोग करूंक आनी ताच्या आज्ञा पोरमोणे जियेवंक एकूच ओरोंबाक थावन तुमी ही आज्ञा आयकुल्या. तिचे पोरमोणे चलुया. जेजू क्रिस्त मनशा सोयम घेवन आयलो म्हूण मानून घेनात तसले
जायते बुलोवणे संवसारांत शिंपडल्यात. बुलोवणे म्हणल्यार तेच, क्रिस्त विरोधी म्हणल्यार तेच. चोत्रायेन चलात, नाजाल्यार सगलो तुमचो वावर निर्फोळ जातलो आनी तुमकां पूर्ण इनाम मेळचें ना. जो कोण क्रिस्ताचे शिकोवणे भितर रावना, बोगोर त्या वोन पेल्यान वेता, ताचे सोवें देव ना. जो कोण ताणें शिकयलां तें सांबाळटा, ताचे सोवें बाप आनी पूत आसात. देवाचें उतर हें: देवाचो उडोपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराची सुमूट सांबाळटात ती खरेंच सुखेस्त. सगळीं म्हणुया: सर्वेस्पराची सुमूट सांबाळटात ती खरेंच सुखेस्त. नितळ निर्मळ जिविताची सर्वेस्पराची सुमूट सांबाळटात ती खरेंच सुखेस्त. ताची कुशी पाळटात ती सगल्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच सुखेस्त. जबाब: सर्वेस्पराची सुमूट सांबाळटात ती खरेंच सुखेस्त. सगल्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसां. तुज्या आज्ञा वेलो म्हाका कोड सोरूंक दिवं नाका. तुजेर पातोक कोरिना जावंक तुजें उतर हांव काळजांत बाळगून दवरतां. जबाब: सर्वेस्पराची सुमूट सांबाळटात ती खरेंच सुखेस्त. तुज्या चाकराक बोलेपण दाखय. म्हजें जिवीत बागी जावं. तुजें उतर सांबाळटलो. तुजी विचीत समूट नियाळूंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. जबाब: सर्वेस्पराची सुमूट सांबाळटात ती खरेंच सुखेस्त. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय. गोठ रावात आनी तुमच्यो तोकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, अशें न्हंयेच्या काळार जालें तशेंच मनशाच्या पुताच्या काळार जातलें. न्हंये तारवांत भितर सरलो तो दीस पर्यंत लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवंक आसलो. ते म्हणसर पुर्याळो आयलो आनी तांकां सगल्यांक बुसकळून मारली. आनी जशें लोटाच्या दिसांनी घडलें तशेंच जातलें. लोक खाता पियेतालो, विकतालो आनी विकतें घेतालो, लायता कुयतालो आनी घरां बांदतालो. पूण ज्या दिसा लोत सोदोमांतलो भायर सरलो त्या दिसा स्वर्गांतावन उज्या आनी गणगणाचो पावस पडून तांचो सगल्यांचो भस्म जालो. मनशाचो पूत उक्ती दिश्टी पडटलो त्या दिसा तशेंच जातलें. तो दीस येतूच कोण पाडसार आनीक ताची मुस्तकायकी घरांत आसत जाल्यार ती व्हरूंक ताणें सकयल येवचें न्हय. तशेंच शेतांत आसत तांणी फाटीं वेचचें न्हय. लोटाच्या बायलेचो उगडास करात. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो ताचो इबाड करतलो आनी तो इबाड करता तो आपलो जीव सांबाळटलो. हांव तुमकां सांगतां, ते राती दोग जाण एका आंतरुणार न्हिदलोले आसतले, पूण तांतले एकल्याक व्हरतले आनी दुसऱ्याक सांडटले.
दोगी बायलो एका नात्यार दळूंक आसतल्यो पूण तांतल्यो एकल्याक व्हरतले आनी दुसऱ्याक सांडटले. ताणें ताचे लागीं विचारलें, सायबा खंय? आनी ताणें तांकां सांगलें, मोड्या आसत थंय गिदोय एकटवतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. जेजून लोकांक शिडकायतना नोवाच्या काळार कितें घडलोलें आनी लोटाच्या काळार कितें घडलोलें ताचो उगडास करून जेजू लोकांक शिकयता. लोक थंयसर आपणाक जाय ते भाशेन जियेतालो. मरणाची देवाची तांकां पडोन वचूंक नासलें. आनी मागीर अकस्मात थंयसर बुट्टी आयली आनी सगलो आख्खो संवसार बुडून गेलो. पूण नोआ मात एकटोच तो देवाचे उतर आयकतालो, देवाची येवजण तो सजमतालो आनी आपलें जिवीत फकत देवाच्याच उतराचेरूच तो जियेतालो. ताका लागून तो आनी ताची घरची सालवार जाली. आयज जेन्ना जेजू आमकां उगडास कोत्ता, आमी ह्या संवसारांत जियेता. संवसारांत जियेतना वय आमकां जें कितें संवसारांत जाय तें आमी जोडून घेवंक जाय. पूण आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमी सुर्गीच्याय जिविताचेर आमचे दोळे आसूंक जाय. आमी जरी तर फुडल्या जिविताचें आमी चिंती नासतना फकत ह्या संवसारांत कितें करूंक जाय कितें करूंक नाका तितलेंच आमचें मन आनी ध्यान ताचेर जाल्यार फुडल्या जिविताचें चिंती नासतना आमी जियेत जाल्यार खंयच्या वेळार आमचो वेळ पावतलो तें आमीच नकत. नाजाल्यार आमचोय आदल्या काळार ती बुट्टी आयली वो स्वर्गांतान उज्याचो पावस पडलो ते भाशेन आमची घोत जातली. मागीर आमी हांगातूय थंयसर धांवतल्यात त्या म्हणसर वेळ जातलो. कितें सांगूंक सोदता जेजू, आमी संवसारांत सगलें आमचो वावर काम कोत्ताना आमचे दोळे सुर्गीच्या वस्तूचेर आसूंक जाय. आनी सुर्गीच्या वस्तूचेर आसप म्हणजे आमी संवसारांत जियेतना फुडल्या जिविताची तयारी आमची जावंक जाय. ताकाच लागून भाग्यून पावलो रोमकारान बरोवन अशें म्हणटा, आमचे दोळे आमचें मन आमचें ध्यान सुर्गीच्या वस्तूंचेर आसूं न्ही. कित्याक आमचें सासणाचें जिवीत थंयसर आसा तें. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ह्या संवसारांत जियेतना सगली आमची तयारी सुर्गीच्या जिविताची जावं दी. आनी भाशेन म्हजो वेळ पावता तेन्ना आमकां कसलीच भिरांत लागची ना. पूण आमी तयार आसा म्हणटच आमी मरणाक तशेंच फुडल्या जिविताक आमी सदांच राजी आसतले. बेटोन एक गीत घेऊया C38 पेज नंबर 44 C38. तुकाच बापा सोर मोजे दिता तुका एकामे तुकाच वंता सोर मोजे तुजेंच तें कोरकालशेले मोजे हात घे मोजे पांय स्वीकार कर आतां कशें तुजो मोहिमो परगट करूंक शुभ खबर सगळ्यांक दिवंक तुकाच बापा सोर मोजें दिता तुका एकाने तुकाच वंता सोर मोजें तुजेंच तें कोरकालशेलें. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदीदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सोरेस्पोर मानून घे. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मोन्नाचो समारंभ आमी चलयता. ही आमची भेटोवणी प्रसून जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सरस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोरेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळे आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हेंच तुजेंच आमकां आनी एक धेणे. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकुल चडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूताचो धोलबार तुका म्हान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोनपळांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक विशे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काळज. नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगत. फातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरपता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची खालच तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पती, बागेवन दोमृता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान
आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन तिर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां बगोज आनी आमकां ताळणे पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां दिव. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवचान ओत रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले. सुम्याची जेजू क्रिस्ताची मिसळ ते आमकां शिवतले सासनाची तांकां दी. सुम्याची जेजू क्रिस्ता तुजी पुराय ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. गीत घेऊया D28 पेज नंबर 62 D28. म्हज्या जेवणाक येयात बाबन कशी बसात, म्हज्या कुडी रोगतान जोशिंदा दोसायात. म्हज्या जेवणाक येयात बाबन कशी बसात, म्हज्या कुडी रोगतान जोशिंदा दोसायात. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. हुंडो मोडून वांटात जिवान बरोवन वचात, तुमीच हुंडो जायात दुसऱ्यांक जिवान बरात. हुंडो मोडून वांटात जिवान बरोवन वचात, तुमीच हुंडो जायात दुसऱ्यांक जिवान बरात. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें.
प्रार्थूया. खणवाळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सुर्गीचें फळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. चोर पुदिदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गीत घेवया F23 पेज नंबर 96 F23. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वायट करतल्यांक बोगसूया, दुस्मानाक वेंग घालुया. जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालुया, एकालीस मोगान चलया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया.